आज मारुती जयंती आणि आमचो किरिस्तांव भाव आसा तांचो मोंटी थर्सडे, तांचो वो होली वीक चालू आसा. ह्या होली विकान तांच्यो प्रेयर्स आसता. आज मडगांवान एक सामकी अत्यंत वायट गजाल घडल्या. आमी फाटल्या आठवड्यान चकचकीत मडगांव ही कॅम्पेन चालू केल्ली आनी ती कॅम्पेन चालू करच्या पयलीं हांवें सारकें इन्फॉर्मेशन काडिल्लें. आमी सगळ्यान पयलीं संचड्यार गेल्ले आनी संचड्यार जेन्ना आमकां कळ्ळें की प्रायवेट गाडी थंय माल उडोवपाक दिना म्हणून, तेन्ना आमी एक गाडी हायर केली. आमी एक जागो पळयलो, परमिशन घेतलें आनी सारकें इन अ लिगल वे आमी जो माल काडटा तो डिस्पोज करपाचो अरेंजमेंट केलो. आतां पयली कॅम्पेन आमी मालबाटान केली, ताका फाटले 8 दीस जाले आनी आज त्या ड्रायव्हराचेर मडगांव म्युनिसिपालिटीन ताज्या सीओन पुलीस कंप्लेन दिल्या. तो बाबडो किरिस्तांव तो आपले प्रेयर सोडून ताका हांगा येवचें पडलें. आतां 10 जालीं, आमी हांगा पुलीस स्टेशनाचेर आसा. आमच्या घरा भायर मारुतीची आतां पालकी भजन चालू आसा, तें सोडून म्हाका हांगा येवचें पडलां. आतां प्रश्न असो पडटा की मडगांव म्युनिसिपालिटी आपलें स्वताचें काम केन्नाच सारकें करना. तांकां हो कोयर काडपाचो ना. आमी हो कोयर केन्ना काडलो? हो चडसो आशिल्लो तो गार्डन वेस्ट आशिल्लो, तो काडलो. आमी तांकां पयलीं जेन्ना आमकां कंप्लेन आयली तेन्ना आमी तांकां सांगलें की थोडे तेंप रावात, 15 दीस पळयात, जर म्युनिसिपालिटी काडना जाल्यार आमी व्हरतात म्हणून. तांच्यांनी म्युनिसिपालिटीक कंप्लेन केली. म्युनिसिपालिटीन सांगलें तांकां माल उडोवपाक जागो ना म्हणून. आनी जेन्ना तांच्यांनी हें सांगलें तेन्ना आमी इनिशिएटीव घेतलो आनी आमी तें काडून घेतलें. आतां हें आमी आमकां जाय म्हणून काडून घेवना, आमकां लोकांनी आमकां सांगलें तेन्नाच आमी हें काडलें. आतां आनी एक गजाल सांगता. आतां सद्या एका जाग्याचेर मालबाटान इतलो कोयर जावन पडला की हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे थंय एक मलेरियाची काय डेंग्यूची केस मेळ्ळ्या. आतां इशू असो जाता की हे जेन्ना वेस्ट एक्युम्युलेशन जाता आनी हे सगळें जाता तरी हांचो दोळो उगडना. आनी हे आमी केलां तें आमच्या पयशाचेर केलां, हे म्युनिसिपालिटीच्या पयशाचेर करूं ना. आनी म्युनिसिपालिटीच्या सीओक हे करपाक कोणें इन्स्ट्रक्शन दिलें हें म्हाका सांगपाची गरज ना. मडगांवचो देवाचो मनीस बसला, जो डिफेक्टर आमदार आसा, ताकाय लोकांचें बरें जाल्लें नाका आनी म्युनिसिपालिटीकूय हे लोकांक जे त्रास जातात ते दिश्टी पडना. ते फक्त बिजी आसा पयशे करपाक. तांच्यांनी फीज वाडयल्यो, तांच्यांनी गार्डनान नाका आशिल्ली टेंडरां काडल्या. आमी तांचे कडेन व्हाईट पेपर मागिल्लो की तांच्यांनी कितें लोकांक सर्विसीस दिला त्यो तिथे अजून पर्यंत तांच्यांनी आमकां दिवना. पूण तरी आसतना तांकां लोकांनी बरें काम केल्लें नाका अशें हातून दिसून येता. आतां ही प्रथा भिवोवपाची बरेच तेंपच्यान मडगांवच्या आमदाराची चालू आसा. तो हे सगळ्यो राटावळ्यो करता आनी लोकांक भिवोवपाक सोदता. हांव ताका सांगपाक सोदता, कापास्ताद आसा जाल्यार डायरेक्ट आमचे कंप्लेन घाल. ह्या म्युनिसिपालिटीच्या सीओ कडल्यान कंप्लेनी घालूं नाका. आनी दुसरें, आमी दाम बाबाच्या स्थळान रावतात. हांव दाम बाबाक भिता, दाम बाबाक मानपी मनीस. आनी ताज्या स्वताच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां की बरें काम करता त्या लोकांनी भिवपाची गरज ना. आनी हांव ताका हेंय सांगपाक सोदता की तुका जाय तें कर. जर मडगांव कितें बरें करचें पडलें आनी म्हाका भितर पासून पडचो पडल्यार हांव पडटलो, पुणून हांव फाटीं सरचो ना आनी आमी तुका भिवपाचें ना.